T20 ವರ್ಲ್ಡ್ ಕಪ್ನಾಗ ತನ್ನ ಆಖರಿ ಸೂಪರ್ 12ನಾಗ ಜಿಂಬಾಬ್ವೆ ಪರೋ టీమ్ ఇండియా మైతా ఇది ఘన విజయం ఇందవచ్చు. तेनसरसो सुपर 12 तग 4 मैच मेसी 8 पाइंट टेबल तग टापर मंत ग्रूप 2 नगटल सेमीफाइनल तुन सड़िता दाने ग्रूप 2 नल पाकिस्तान गिरा बांग्लादेश परो मेसी सेमीफाइनल तुन सड़िता दाने ग्रूप 1 नग न्यूजीलैंड इंग्लैंड गिरा सेमीफाइनल तुन सड़िता ते जिंबाब्वे सरसो आत मैच नग टॉस मेसी मुन्ने बैटिंग कीता टीम इंडिया सियू विकेट अरुसी 186 रन्स कीता. KL राहुल सूर्यकुमार यादव हाफ सेंचुरी कीतेर. सूर्यकुमार यादव उंडे उंदी जोका तनवा स्टाइल दे बैटिंग कीसी टीम इंडिया तुन वीडुसी तोर. सूर्यकुमार यादव इतकेने 360 डिग्री बैटिंग इंजर पुरोल मंता म्हणजे ग्राउंड सिरमुट पांतोर तन्वा अद्भुत शॉट ने टीम इंडिया तुन चौकटना पोजिशन ते तत्तोर दाने 187 रन टार्गेट येवले बैटिंग रहित जिंबाब्वे 10 विकेट अरुसी म्हणजे ऑल आउट आसी 115 रन मात्रमे कीता. टीम इंडिया तल रविचंद्रन अश्विन 3 विकेट तेणतोर. हार्दिक पांड्या आणि मोहम्मद शमी 2 विकेट तेणतेर. हर्षदीप सिंग भुवनेश्वर कुमार 4 विकेट तेणतेर. ಈ ಪೇ 71 ರನ್ನ ತೇಡತೆ ಟೀಮ್ ಇಂಡಿಯಾ ಮೇಯ್ತಾ. ಇಂಕೆ ಸೆಮಿಫೈನಲ್ ತಗ ಬದ್ ಟೀಮ್ ಬದ್ ನೇಟಿ ಬದ್ ಟೈಮ್ನೆ ಕರ್ಸಂತಂಗೋ ಕರಿಕಿ ಕಾಟ್. ಗ್ರೂಪ್ 1 ನಗ ಟಾಪ್ ಪೊಸಿಷನ್ನೆ ಮತ್ತ ನ್ಯೂಜಿಲ್ಯಾಂಡ್, ಗ್ರೂಪ್ 2 ನಗ ಸೆಕೆಂಡ್ ಪೊಸಿಷನ್ನೆ ಮತ್ತ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಸೊರ್ಸೋ ಕರ್ಸಂತ. ಇದು ಮಾಯನ 9 ತಾರೀಕು ನೇಟಿ ಸಿಡ್ನಿ ವೇದಿಕತೆ ಮ್ಯಾಚ್ ಮನಂತ. ಇದು ಮ್ಯಾಚ್ ನಗ ಮೇಯ್ತಾ ಟೀಮ್ ಫೈನಲ್ ತುನ್ ಕರ್ಸಂತ. दाने ग्रूप 2 नग टॉप पोजिशन ने मत्त टीम इंडिया ग्रूप 1 नग सेकंड पोजिशन ने मत्त इंग्लैंड ने कर्संत. 10 तारीಕು नेटी अडलैड वेदिकते मनंत. इद मैच नग मेयत टीम फाइनल तुन कर्संत. इद मायन 13 तारीಕು मेलबोर्न वेदिकते फाइनल मैच मनंत. पाकिस्तान न्यूजीलैंड फर्स्ट सेमीफाइनल मैच सिडनी वेदिकते 9 तारीಕು नेटी दुपारी 1:30 बजे मनंत. दाने अडलैड वेदिकते इंडिया वर्सेस इंग्लैंड सेकंड सेमीफाइनल मैच 10 तारीಕು नेटी दुपारी 1:30 बजे मनंत. इस वीडियो मीकु नच्चिते लाइक केयंడి, शेर केयंడి, सब्सक्राइब केयंడి. थैंक यू.